आजच्या ह्या पत्रकार परिषदेक आमचे उपस्थित आसात आमच्या बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशनाचे एक सभासद समीर मोरजकर आणि दुसरे आसा संतोष लोलयेकर. तुमी तुमचे सगळ्यांचे आमी स्वागत करता. आणि सगळ्यात पयले आज गोंय घटकराज्य दिन हाज्यो शुभेच्छा दोगांय गीतांनी सबंद गोंयच्या जनतेक दिता. आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेत आसतना बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशनच्या माध्यमांतल्यान श्रमदान हो कन्सेप्ट गेल्या फाटल्या वर्सा साकून की जो गोंयचो मूळ गोंयकार जेका घर ना, जो डिजेबल आसा, विडो आसा, असाय आसा, हताश आसा, तो केन्नाच घर आपलें बांदूंक शकना. अशा लोकांक लोकसहभागांतल्यान घर बांदून दिवपाचो उपक्रम श्रमधाम हो म्हणजे श्रमान बांदिल्लें घर श्रमधाम हो कन्सेप्ट फाटल्या वर्सा साकून आमी केवळ काणकोणांत न्ही, काणकोणांतल्यान प्रारंभ जालो आनी गोंयांत हळूहळू आमी वेगळ्या भागांतल्यान अशा गोरगरिबांक मदत करपा खातीर आमी वचपाक. फाटल्या वर्साक आमी 20 घरां बांदिल्लीं आनी ह्या वर्साक अशें हळूहळू बाकीच्या घरां बांदपाचो उपक्रम सुरू आसा. आतां श्रमधाम हो कन्सेप्ट नांव जरी श्रमधाम आसलें पूण तो वेगळो अशें कांय न्ही. म्हाका दिसता जुने पद्दतीन आमी सादारणशे 50-100 वर्सां पयलीं गेलेले आसा तर जायत जाल्यार गांवांमध्ये म्हणजे पोर्तुगीजांच्या काळांत तशें गांवांत रावपी मनशाक सरकाराचें खंयचेच बेनिफीट तशें मेळनाशिल्लें. म्हणजे आमी सरकारा कडच्यान कोणाक अपेक्षाय नासता त्या वेळार. अशा वेळाचेर गांवचें गांवपण मनीसपण आनी त्याच बरोबर गांवच्या भावाक जगोवपाची ताकद गांवच्या लोकां मदींच आशिल्ली, गांवच्या गांवपणान आशिल्ली, मनीसपणान आशिल्ली. आनी ती आज हळूहळू लुप्त जायत चल्ला. आनी गांवांतलो सादारणशे 2 ते 3% मूळ गोंयकार जो आसा असाय हताश निराश म्हणजे खंयच्याय एका वेळाचेर तो सरकारची योजना सुद्दां ताका मेळूंक शकना पेपराच्या वरवीं. आनी त्यामुळे ताली याद करप आनी हे जुने पद्दतीचें आमचें गांवपण मनीसपण जे आसा तें पुनर्स्थापीत करप असो जी कल्पना आसा ती आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांक हाडली आनी ती एकदां पुनर्स्थापीत जावपाच्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न आमी सुरू आसा. खूब मोठे वेळान जातले अशें ना पूण तो विचार आमी फुडें हाडपाच्या दृश्टिकोनान प्रयत्न करता. आनी अशा सज्जन निस्वार्थी कार्यकर्त्यांच्या की लोकांच्या भरवशाचेर जे ह्या योजनेक सरकाराचे तशें आर्थीक सहाय अशें हे लोकसहभागांतल्यान आनी तातूंतल्यान आमचो स्लोगन जो आसा तो हक्कान आमकां दर एकट्या गोंयकारान आमकां हें काम करपा खातीर ₹1 दिवचोच दिवचो, मिनिमम ₹1 दिवचो ही अपेक्षा. आनी श्रम करपा खातीर आमी सगळ्यांनी हातांत हात घालून त्या गोरगरीब मनशाच्या जे घर बांदपा खातीर आमी श्रम करुया अशा प्रकारची अपील आमी गेल्या वर्सा केल्ली, आतांय केल्ली आसा आनी हे फुडें आमी करतले. आनी हो कन्सेप्ट हळूहळू ताका म्हणजे आकार धारण करपाक लागलो. सुरवातेक म्हाकाय थोडेशें म्हणजे जातलें काय कितें म्हाकाय दुबाव येता पण आज हळूहळू ताका पूर्ण वेवस्थीत आकार घेवपाक लागलो आसा. आज विशेश करून जे आसा की आमी पत्रकार परिशद घेता आसतना की फाटल्या 25 तारीख आमी पर्यंत की काणकोण भागांतल्यान 1000 व्हॉलंटियर्स आमी रजिस्टर केला. महिला तरुण अशा तरेचे आमकां मदत करपी अशा तरेचे 1000 व्हॉलंटियर्स. आनी ह्या व्हॉलंटियरांच्या माध्यमांतल्यान की प्रत्येक गांवांत ही चळवळ आमकां उबी रावची अशें दिसता. आनी आज आमी त्या कन्सेप्टाची एक रॅली 1 तारखेक आमी आयोजन करता. रॅलीचे म्हणजे 1000 स्वयंसेवक जे आसा न्ही ते रॅली ते सहभागी जातले. आनी ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे म्हणजे स्वयंसेवकांची एक अधिवेशन जे आसा न्ही की आमी ते घेवपाक सोदता. म्हणजे ते 1 तारखेर 4 वरांचेर ती काणकोण बस स्टँड आसा ह्या बस स्टँडाचेर ते अधिवेशन रॅली गायतोणी बेल्यान जातली. आनी फुडें वचून आमी ताचें रुपांतर जे आसा न्ही अधिवेशनांत म्हणजे आमकां फुडले कशा तरेन आमकां वचपाक जाय अशा प्रकारचो कन्सेप्ट घेवन वतले.
आता हे अधिवेशन आम्ही घेत असताना की केवळ कामकाज काणकोण मर्यादित रावपाचें ना. आम्ही काम तशें काणकोण भागात सुरू केल्लेंच, पण आमी केपें मतदारसंघात केपेंच्या भागात घेतले सुरू केल्ले आसा, सांगेच्या भागात सुरू केल्ले आसा, धारबांदोच्या भागात सुरू केल्ले आसा आणि आमी प्रियो किंवा फोंड्या भागाचेर आमी सुरवात केल्ली आसा. हळू आमचे आकार जो आसा वाडपाक आसा आनी आकार वाडटा आसतना आमी काणकोणांतल्यान पयशे जमोवन आमी बाकी कडेन व्हरता अशेंय ना. लोक उत्स्फूर्तपणे जे आसा ते मदत करपा खातीर की सांग्याचे लोक येतात, केप्याचे लोक येतात, फोंड्याचे लोक येतात आणि अशा लोकसहभागांतल्यान ही चळवळ जी आसा ती हळू सुरवात जाली. आणि म्हाका दिसता की ही चळवळ आनी नेटान सुरू जावची आणि गोंयांत 3% जे लोक आसा म्हणजे सरकार जरी पावना जालें म्हणजे एखाद्या सरकारच्या कागदपत्री अडचणी आसूं येता जाल्यार आमी गोंयकार म्हणजे मूळ जो एस्टाब्लीश गोंयकार आसा आमी म्हणजे आमच्या गोंयकारांतल्यान सद्विवेक भावना म्हणजे संवेदनशील आशिल्ले अशे गोंयकार आमी एकठांय आयिल्ले जायत न्ही जाल्यार 2% किंवा 3% लोकांचे प्रश्न आमीच सोडूंक शकता अशें म्हाका दिसता. आणि त्याच प्रमाणे जो प्रयत्न आसा आणि हे करता आसतना तो फुडें व्हरपा खातीर आमी 1-2 गजाली केल्यो आसा. एक रॅली, एक सगळ्या कार्यकर्त्यांचें अधिवेशन आणि दुसरें हाका एक लागणारे सॉंग्स जे आसा आमी त्या रिलीज करता. हे श्रमदामाचे जे एक प्रेरणा मेळपा खातीर स्फूर्ती मेळपा खातीर आसा तें गीत आमी तें व्हिडिओ गीत जे आसा न्ही तें रिलीज करता. आणि ह्या सगळ्या कन्सर्टाक उभारी मेळपा खातीर आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू हांकां ह्या कन्सेप्टाचो आमी ब्रँड एम्बेसेडर म्हणून जे आसा त्या दिसाक आमी फाल्यां दिसाक घोशीत करता. ते प्रत्यक्ष आजचे ना, ते युरोपाक आसा आनी सांगलां की आपल्याक तुमी ताची मान्यताय घेतली आसा, तुमी फुडें आपल्याक फुडें व्हरपाक हरकत ना अशा तरेची मान्यता दिल्ली आसा. हेजे सगळे विशय आमी युरोपाक करता आसतना की आमी म्हणजे म्हजो सगळो कार्यकर्तो आसा तो एक सामाजीक कार्यकर्तो आणि आयुष्याचे म्हणजे जीवनाचे सगळ्या प्रकारचे फेजीस पडल्या. गरिबी कितें आसा, लोकांची हाल अपेक्षा कितें आसा आणि फाटल्या वर्साक आमी जी घर घेता आसतना की अनेक मनशांचे की जो डिजेबल आसा, एखाद्या असाय आसा, विडो आसा, अशा लोकांचे दुःख आमच्या ह्या सगळ्या प्रयत्नांतल्यान पयस जावचें म्हणून हांव सबंद गोंयकार हांव अपील करता की ही चळवळ जी आसा न्ही केवळ काणकोण पुरती, सांग्या पुरती करूंक नासतना की आमी गोंयच्या हिता खातीर जी चळवळ आसा, गोंयच्या दीन दुबळो गरीब मनीस आसा, असाय आसा त्या मनशांक सहाय्य करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की आमी प्रयत्न करूया. गोंय ल्हानशेंच आसा, एक सुंदर गोंय आमी निर्माण करता. आज हांव भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो आसल्या कारणान आमी अनेक वर्सां काम करता आसतना अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करता आसतना की अंत्योदय तत्वाचो म्हणजे शेवटच्या मनशाचो विकास, शेवटच्या मनशाचें भलें करपा खातीर आमी जर अशे लोकसभा करूंक शकले जायत खूब गजाली जावच्यो. आणि त्याच प्रमाणे हांव सबंद गोंयच्या आमच्या भावांक आसा जो आर्थीक स्थिती सदन आसा, जो गोंयच्या लोकां कडेन संवेदनशील आसा, अशा सगळ्या लोकांनी आमकां सहकार केल्ले जायत आणि आमकां जे काम करता त्या कामाक एक गती किंवा ताका एक मोठी उभारी दिवपाचें तुमी सहकार करचें अशा अपेक्षा आसा. आणि त्याच प्रमाणांतल्यान ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान हांव सबंद गोंयच्या जनतेक अपील करता. तुम्ही आता म्हटलं की श्रमदान आता काणकोण सोडून राज्यभर फिरते तेव्हा स्थानिक आमदारांचा रोष किंवा नाराजीचं कसं तुम्ही स्थानिक आमदाराचं रोष नाही ज्या कडेन आमचे कडेन ज्या मनशाने व्यवस्थित जुळटा त्या सांगेक आमकां एक सुवास दिसान आमी बरोबर म्हणजे सावड्डी इकडेची गांवांत आमी बरोबर करता. आता तुजो प्रश्न असो स्पेसिफीक असो प्रेरणा संदर्भात पळय एक गजाल लक्षात घेवपाक एक आमी म्हणजे म्हजो स्वभाव हांव कोणाचेर म्हणजे आज पर्यंत जे आसा खंयच्याच मनशाचे क्रिटिसिजम हांव खंयच्याच वादांत काम पडना, हांव स्वताक पडना लक्षांत म्हजे स्वभाव पळय हांव करीत काम करीत आसा. पण एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय हांव राजकारणांत आसा त्यामुळे जर एखादी मूय सुद्दां जर आसत तर जायत न्ही, मूय आसत तर जायत न्ही की ती तिका तिजेर पांय जर कोणी दिला आसत तर तिका म्हटल्यार खबर आसा ती चर्चेंत खास मारना लक्षांत. म्हणजे हांव असो सज्जनतो असो तर रावलो जायत न्ही. एक दीस आमकां अशें राजकारणाक वागून पळयलो आसा की जर सज्जनता केन्ना की त्रास जाता. त्यामुळे जितले प्रमाणात कितें करपाक जाय ज्या कडेन सरकार एखाद्या आमदारांनी मेळना जाल्यार सुद्दां ती आमची जी मूळ गोंयकार आमचे मित्र दोस्त बाकी सगळे कार्यकर्ते आसा त्या सगळ्या कार्यकर्त्यां बरोबर घेवन वचपाचें. म्हणजे
कोणाचो रोष सोडून घेवपाचो विशय ना पण ही चळवळ जी आसा की गोंयच्या लोकांच्या माध्यमांतल्यान आमकां सबंद गोंयांत करपाक आतापर्यंत पसून पैसे दिवपाचे तर हे कॉन्ट्रिब्युशन जे करपाक सोदतात ते त्यांनी कोणाकडे दिवपाचे म्हणजे आमच्या दुसरो आसा एक प्रश्न की ह्या हाच्या अंतर्गत जे क्वॉलिफाईड लोक आसतात तुमच्या प्रोजेक्टाच्या अंडर तांकां तुम्ही नवी घरां दिता काय तांची मोडिल्ली बी आसा ती बी हे करून दिता एखादें घर जर जुने साम मोडखरीच पडलेलें आसा जे घर एखादो जर विडो आसत तर जाय एखादो डिजेबल आसत तर जाय एखादो मनीस म्हणजे आजारान जर खंय आसता तो घर ताजे हें पळयता त्या फॅमिलीची बॅकग्रावंड आमी पळयता आनी त्या बाबा हे आमच्या घर बांदपाक आवश्यक आसा आनी ते पळोवन आमी चॅक केले उपरांतच आमची टॅक्निकल टीम आसा आनी ती टॅक्निकल टीम वचून करता हांव स्वताक पर्सनली वचून ते पळयता आनी आमकां आवश्यक आमकां दिसलें जाल्यारच आमी त्या मनशाचे घर पयशे आमी बलराम चॅरिटेबल फावंडेशन जे आसा ताजेर ताज्या नांवाचेर ट्रस्टाच्या नांवाचेर घालतात आनी तेच्यान आमी डिस्पोज करतात आता मेरेन श्रमधामच्या माध्यमातून कितली घरां बांदून पुरी आता पर्यंत आसा न्ही फाटल्या वर्साक आमी 20 घरां आमी कंप्लीट केल्ली फाटल्या वर्साक आता आमी आता पर्यंत आसा न्ही 17 गांवांचे घरांचें काम चालू आसा जे फायनल स्टेजीक आसा ते सादारणतः आमी म्हणटा की 25-27 जुलय म्हजे बर्थडे दिसा त्या दिसा आमी एक सादारणचे 20 ते 22 घरांची आमी चावी तांकां सुपूर्द करता म्हणजे एवरेज साधारण गोंयांत मरे 2 ते 3% लोक आसा जे असो निराश हताश आसा सरकारचे अटल आसता बाकी सगळे पण ते अटल आसा हेजी सुद्दां आसा न्ही तो त्या 2 किंवा 2.5 लाख मेळिल्ले आसात तातूंत ते घर गोंयांत उबे रावंक शकना PM आवास योजना जी आसा किंवा आदिवासी घरकुल योजना आसा एक गजाल लक्षात दवरा हांव ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर केलो आनी हांवेंच अटल आसरा योजना काडिल्ली आनी अटल आसरा योजना आतां म्हणजे सादारण 1.5 लाख रुपया तांकां घर रिपेर म्हणजे एखादें न्यू घर कन्स्ट्रक्शन करपाक आसत जाल्यार ते 2 लाख पर्यंत पण ते न्यू घर बांदपाचे सगळे प्रोसेस कटकटी करून वचना ह्या सगळ्या TCP हें ते सगळ्या सामान्य तो वचूंक शकना त्यामुळे 1.5 लाख रुपये जो मेळटा एखादें जर सामको सारकें जर घर पडलेलें आसत जाल्यार एखादें खोपीक आसत जाल्यार म्हाका दिसता ते 1.5 लाखाक घर तो उबो करूंक शकना आनी परिस्थिती जाता तो गरीब आसल्या कारण पयलो इन्स्टॉलमेंट ताका मेळटा समजा 70,000 मेळटा पूण तो सामको इतलो निराश हताश परिस्थिती आसल्या कारणान आसा न्ही जाल्यार आमी सगळ्याक कितें म्हणटा आमी आमच्या प्रोसेसांतल्यान की पयले 70,000 वापर आनी दुसरें ताजें युटिलायजेशन दाखय आनी त्या उपरांत तो दुसरें इन्स्टॉलमेंट माग आनी त्या उपरांत तो ओरिजिनल तिसरें इन्स्टॉलमेंट माग म्हाका दिसता की जो म्हजो एक्सपिरियन्स आहा पळय की हांव ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आसा त्या वेळाचेर आमी अनेक घरां सँक्शन केल्ली तातूंतल्यान 50% लोकांनी सुद्दां आसा सेकंड इन्स्टॉलमेंट घेवपाक पावले ना ताजे फाटीं कारण जें आसा की तो गरीब आसल्या कारणान जें आसा न्ही ताज्यो गरजूय आसा न्ही खूब आसा आनी तो जे मेळिल्ले पयशे आसा न्ही तो दुसऱ्या कडेन खंय वापरता आनी त्यामुळे युटिलायजेशन तो ते पयशे वापरूंक शकना आनी त्यामुळे ती ताजी परिस्थिती अशी उरता एक घराक सादारणचे 7 ते 8 लाख रुपया तसो खर्च येता आनी श्रमदामान तेका पण ताजें व्हॅल्युएशन जें आमी पळयलें जायत न्ही म्हळ्यार आमी जे श्रम करता पळयतात न्ही जाल्यार 14 ते 15 लाखाच्या कमी वचचें ना आनी अशा स्थितीक आमी जे गरज आसा की 7 ते 8 लाख रुपया म्हणजे आसा न्ही कर ताका पूर्णपणे म्हणजे एखाद्या वेळाचेर ती फॅमिलीच्या गरजो अशें पूण आमी 80 स्क्वेअर मिटर ते 64 स्क्वेअर मिटर सादारणशे 46 स्क्वेअर मिटरांतल्यान सुरू जाता एखादी ल्हान सामके एखादी सामकी ल्हान फॅमिली आसा जाल्यार 46 स्क्वेअर मिटर तातूंत मातशें व्हड आसत जाल्यार म्हणजे एक बेडरूम आनी मातशें व्हड आसत जाल्यार ती 2 बेडरूम बाथरूम टॉयलेट आनी किचन मॅक्झिमम जे 80 स्क्वेअर मिटर आमी घर बांदता पळय ताजें कॉस्ट आसा न्ही ती 14 ते 15 लाख पर्यंत वता आनी 46 ते सादारणशे 8-9 लाख पर्यंत वता आमी कॉन्ट्रॅक्टर ना आमी म्हणजे आमचे स्वयंसेवकच आमचेच कार्यकर्ते इंजिनियर तातूंत कोणाकडे पयशे दिवपाचो विशय ना घेवपाचो विशय ना एक लागून आनी कार्यकर्ते जे स्वयंसेवक येता आतां 1000 ते स्वयंसेवक रजिस्टर केला वता आनी तातूंत तांकां आमी अपील केला की 1000 कार्यकर्त्यांक लागतले अशें स्वयंसेवक लागतले अशें ना तांकां जो
वर्साक 4 दीस 5 दीस दिवंक शकता, वर्साक 5 दीस तो त्या कामाक येवंक शकता न्ही, की तो आमचो ह्या सगळ्याचो स्वयंसेवक की ताच्या पेक्षा चड देणारे लोक कार्यक्रम आसा. आनी अशेंय एक ऑप्शन दवरलें आसा की जेका वेळ ना, जेचे पयशे आसा, तो दिसाक जो आमी एखादे कामेली आसा किंवा मानाय आसतलो 500 रुपया पण आसा ताणी समजा 5 दीस आसा जाल्यार 2,500 रुपया जातली, जाल्यार तो आपल्या ती मेंबरशीप म्हणजे आपण कोणाक ते लावन ते काम करून दिवं शकता, की तसोय ऑप्शन ताणें दवरलें आसा. हे 22 तुमी म्हणटा न्ही घरां 27 तारखेक चावी दितली, ती खंयच्या जाग्यार आसा, काणकोणात खंयच्या जाग्यार आसा? ती काणकोणाक आतां फाटली आमी 20 दिल्ली बस ती काणकोणचीच आशिल्ली. आतां आमी ती घेतली आसा की 7 घरां आमी प्रिलो मतदारसंघ म्हणलेली आसा, तातूंतली 6 कंप्लीट जातली. 7 एक घर आमी मागीर दवरतले सप्टेंबरांत, मातशें ताजें टॅक्निकल अडचण आसा. 7 म्हणिल्ले आमी प्रत्येक पंचायत ग्रामपंचायतीन एक, पण ते मागीर वतले. दुसरें सावर्ड्याक म्हणून आसा, केपेंक आसा, सांग्यार आसा आनी काणकोण आसा. श्रमदान योजनेला सर राज्य सरकारकडनं काय सहकार्य पळय, एक गजाल राज्य सरकार कडल्यान सहकार्य म्हणजे करतालो सुद्दां स्कीम कशी करतली तशा तरेची ही कशा सरकाराची स्कीम जाली म्हणटकीर ताका सगळे सरकाराचे पेपर म्हणजे सगळ्या नॉर्म्स लागू पडटा. आमकां वांकडे कितें आमकां कांयच करपाक मेळना. आमकां जर इच्छा आसत एखाद्या मनशाक पेपर्स नासत जर जायत न्ही जाल्यार थंय जर म्हणजे तो भाटकार किंवा त्या गांवच्या लोकांची जर ताका जर मान्यता आसत जर जायत न्ही, आमकां अडचण केन्ना येता. एखाद्या भाटकाराच्या भाटाक एखादें घर आसता म्हणजे आमकां ताणें एखाद्या तो पेपर ताका घेना, बाकी ताका दिना, पण तो मान्यता दिता, तो मान्यता करना की त्या एखाद्या भाटकाराची एखाद्या त्या लोकांची तुमच्या जर मान्यता आसता त्या सहकार आसता जर जायत न्ही जाल्यार आमकां खंयच्याच प्रकारची कॉम्पिटिशन येवपाक जायना की ती रिस्क कोणें घेवपाची. त्या गांवचे लोक, गांवचे स्वयंसेवक आमचे व्हॉलंटियर्स आनी तो गांवचो मनीस आसा. आनी हे सगळें करता आसतना आमी मूळ गोंयकार म्हणटा, आमी भायल्या म्हणजे जो भायल्यान येवन गोंयांत रावला न्ही ताजो विचार आमी ह्या योजने अंतर्गत आमी करिना. पूण ताका जर कागदपत्रां लागली तर तुमी मदत करता, ती मदत करता, कागदपत्रां मदत करता. ना कांयच ना, व्हॉलंटियर्स आमचे भरपूर आसा. ना एक ताका पावस आयले कारणान जे आसा ताका रावपाक दुसरी जागे ना, म्हणजे ताणें सांगलें कशें ना ताका आमी ऑप्शन दिल्लें कितें तर तें घर बांदपाक ताच्या घरा कडेन गेल्ले आमी. एक तो परवार म्हणलो आसा न्ही, ताच्या घरा कडेन गेले मागीर ताणें सांगलें आमकां की आपल्याक रावपाक दुसरी जागा ना, म्हणजे दिनान घर बांदताल्यार सादारणशे म्हयनभर तरी वतो, म्हणजे आत्तां पावस केन्नाय पडूं शकता. म्हणजे अशें वेळाचेर ताणें सांगलें की आपल्याला घर पावस वतकच जे आसा सुरू कर, आमी ताका खंय म्हणलें की अटल योजना कागदाचेर आसता पूण प्रत्यक्षात तेजी अंमलबजावणी सारकी जायना. अशी वेळार दर मतदारसंघाच्या आमदारान स्वता तुमचे सारके फुडाकार घेवन घेतले जाल्यार ती त्या योजनेचे स्वरूपी काम बरे तरेन करूं जाता सुद्दां दिसना. करून आमी सांगलें हांव घ्यायना अशें म्हणना. आतां कशें अटल आसा योजनेचो मदत केन्ना एखादें घर जर ताका आसा ताचें पूण तें मातशें थोडोस ताका बॅकअप म्हणून जावंक शकता. नवीन घर बांदपा खातीर आसा न्ही त्या म्हणजे रिपेर करपाची जी स्कीम आसा आमी कितें म्हणल्यार ती योजना आसा पळय ती इतली किचकट आसा की ताका लागून शक्य जायना घर बांदून दिवपाक. अशा वेळार प्रत्येक मतदारसंघाच्या प्रत्येक आमदारान आपूण जे पयशे फुडाकार घेतलेले एका मातशें सोंपें जावपाक शकता अशें तुमकां दिसना? तो त्या आमदाराचो त्या हेजो ताचो विशय ताणें ठरयलें जाल्यार तें जावपाक शकता. तर हे काणकोणांत तुमी म्हणटा 1,000 स्वयंसेवक हे काणकोणचे जागा हे आतां सद्याक आसा न्ही, आत्तां आमी एज्युकेशन घेता ते फक्त काणकोणचे स्वयंसेवक फक्त काणकोण तालुक्याचे म्हणजे काणकोण तालुका आसा. फुडें आसा आमचें आतां फोंड्याक आसा, सांग्यार आसा, केपें आसा की ते प्रॉपर रजिस्ट्रेशन आमी करूंक ना. म्हणजे ते हें अधिवेशन जातकच आसतना प्रॉपर रजिस्ट्रेशन आमी म्हणजे कोण खंयची म्हणजे ती योजना सारकी जर एक्सपांड जर सांग्यार करपाची आसा, केपें करपाक आसा जाल्यार थंयचो जे स्वयंसेवक आसा न्ही तांची आमकां मदत लागतली, तांच्या मदतीन आमकां करतली. त्या मतदारसंघात करतले ना काणकोणाक आमकां सोंपें जाता कित्याक काणकोणाक इन्स्पायर्ड जाल्ले कार्यकर्ते आसा ते एक दिसाचे न्ही
आमचे लोकोत्सव कन्सेप्टांतल्यान श्रमदान कन्सेप्टांतल्यान बाकी ह्या सगळ्या राजकीय सामाजीक क्षेत्रांतल्यान गेली कितलीशींच वर्सां काम करणारे कार्यकर्ते म्हणून ते म्हाका 1000 कार्यकर्ते रजिस्टर करणे म्हाका शक्य जालें म्हणजे आमच्या कार्यकर्त्यांची प्रेरणा घेवन जर म्हणजे आजूबाजूच्या म्हणजे सांगे तालुक्यांत आमकां तशे कार्यकर्ते मेळटा केप्यांक मेळटा म्हणजे जर तांकां दिसलें की आमी हे फुडें व्हरया जाल्यार आमी एक्सपांड करपाक पडटा कठीण काय ना. तुम्ही श्रमदानाक गीत करताय खंयच्या विशयान सिंग केलें? आमी तें कोंकणी गीत आसा आनी लक्ष्मण नायक आसा न्ही ताणी तें गाणें गायिल्लें आसा ते फाल्यां प्रोपर तुमकां तें आयकपाक मेळटलें. आतां तुमकां आयकपाक दिवपाक फाल्यां प्रोपर ह्या संकल्पनेचो खरोच जन्म केन्ना जालो अशें दिसता तुमकां? ह्या संकल्पनेचो जन्म जो आसा न्ही म्हजे सारको कार्यकर्तो आसा की आयुश्याचे सगळे प्रकारचे अत्यंत गरिबीची हालाकीची परिस्थिती हांवें स्वता भोगलां. म्हणजे हांव शाळेंत वता आसतना की दिसाक सादारणचो 9 किलोमिटर हांव चलतालो हांव टू पैंगीण पर्यंत चलतालो. सादी बापाय कडेन सायकल घेवपाक सुद्दां ताकद नाशिल्ली. हांगा सकून म्हजो प्रवास आसा त्यामुळे म्हजो गांव म्हणजे गांवची परिस्थिती आजूबाजूची परिस्थिती आसा न्ही आनी सबंद ट्रायबल आंदोलन जें हांव केलां पळय गेले सादारणचे 96 पासून जें आंदोलन आसा त्यामुळे गांवांत घरांत लोकांची स्थिती दशा पळोवपाची संदी मेळ्ळी आणि आज सुदैवान म्हणटा आसा काणकोणच्या लोकांच्या कृपेन आणि गोंयच्या लोकांच्या आशिर्वादान म्हणटा अशें आज सभावट जाता आसा. त्यामुळे म्हज्या शब्दाक हाका बदल नासल्या कारणान ते कोणी कितें सांगत जाता ह्या लोकांक गरीब मदत करया सांगतात ती करपा खातीर येता. त्यामुळे ज्या स्थितींतल्यान आयिल्ले आसा पळय म्हणजे आज तुवें लक्षांत घेता जल्म आजूच जालो अशें न्ही पूण तो विचार आसा न्ही सतत मनात तो वता आसता. राजकीय एक क्वेश्चन असतो सभा आता हे झालं काउंटिंग झालं मंत्रिमंडळाचो कितें बदल जाता म्हणटा तुम्ही मंत्री जावता तशा चर्चा आसा हेचेर कितें तो वेळ करतलो पार्टी ती वेळ करता आसलो हायकमांड करता कितें दिसलें आज आतां पर्यंत जितल्यो जबाबदारी म्हाजी आयली पळय जाली तुमकां मंत्रिमंड दिलें समजा पार्टीक दिसलें पक्षाक दिसलें की रमेश तवडकर फाटीं स्पीकर जावपाक जाय अशा पक्षाचो आदेश आसलो हांवें तो लिखाण मान घेतलो त्या आदल्या काय की पार्टीक दिसतालें की रमेश तवडकर मंत्री मंत्री आसता की मंत्री जाता. त्यामुळे ही जबाबदारी दिसता आनी त्या जबाबदारींतल्यान की गोंयचे आनी गोंयच्या लोकांचें ही कशें करपाक जाय हो इतलोच उद्देश. हांवें म्हणिल्लें कोणाक आनी कितें तुमकां धक्कय बसलो आसा त्या बद्दल की स्पीकर जातकच हांवें 365 दीस काम करतलो अशें म्हणिल्लें बरोबर तुमकांय प्रश्न पडटा आज म्हाका 300 सतत म्हाका वेळ मेळना हे सगळें श्रमदान बाकी लोकोत्सव बाकी आनी हाजे फुडें वचून जें आसा न्ही एक म्हणजे आमचो विशय आसा तो विशय आमी घेतात तो म्हणटा कार्यकर्तो सक्षम कार्यकर्तो जो राजकीय सामाजीक क्षेत्रांत काम करणारो कार्यकर्तो आसा तो आर्थीक कशो सदन जातलो आसा न्ही अशा एक आमी ड्रीम प्रोजेक्ट घेवन आतां त्यामुळे 1000 कार्यकर्ते की ह्या सगळ्या मिशनाक जे आसा जोडले वचपाक जाय अशी आमची अपेक्षा आसा आनी हें काम आमी करत आसता. चर्चा आणि गोविंद रोडे भितर खूप हे जाल्लें आतां सकाळ मुख्यमंत्री तशें पळय म्हजें वैयक्तीक हें कांयच ना पूण केन्ना केन्ना कितें आसा कांय जाणांचो स्वभावाचो दोश आसता त्यामुळे दुसरी मनशाच्या तकलेंत कितें आसता कांय खबर नासता. लक्षांत आतां खाण्याक खाण मारून आमी काम केल्लें बरोबर दिवप पूण जेन्ना मनीस केन्ना बदलता तें सांगपाक येना. त्यामुळे तो ताजो दोश आसूं येता ताजे बरें कोण आसा तो म्हाजो दोश आसूं येता म्हाजे बरें आसा त्यामुळे ताजेर शेवटी तो मनीस केन्ना बदलतो आनी केन्ना तो कांय सांगपाक येना. त्यामुळे तशें वैयक्तीक हें कांयच ना पूण केन्ना केन्ना उदळ हांवें सांगलें पळय तुमकां की वाद खंयच्यान सुरू जालो म्हणजे कांय गजाली सुरवात केली म्हणजे एखादी मूय सुद्दां म्हणटकीर की ताका पांयार घेवन हें तिका राग येनासता तरी जायती ती खबर आसा म्हणून म्हणटलो म्हण खबर आसा तरी आसतना ती जावं मारता बरोबर काय पूण ह्या वेळाचेर कशें आहा की हांव सभापती आसतना सुद्दां म्हणजे गव्हर्मेंटाचो स्पीकर आसून सुद्दां म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी वचून म्हणजे एखाद्या डिपार्टमेंटाक एखाद्या सरकाराक जर खिरापत वाडपाचें आसा खिरापत एखाद्या स्किमींतल्यान खिरापत वाडपाचें आसा हांव धरून वता समजा आर्ट एंड कल्चर स्पेशल ग्रांट जी आसा न्ही खिरापत वाडपाचें आसा प्रत्येक मंत्री आपल्याला मतदारसंघात तुम्ही जाल्यार डॉक्युमेंटेशन काढून घेऊन
म्हणजे आपल्या मतदारसंघात कशे खिरापत काडटा ते म्हणजे आमच्या जायत्या एखाद्या संस्थेक 2 लाख दितले 4 लाख दितले 5 लाख दितले ताका येना बरोबर काय म्हणजे म्हाका तर दिसता हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसतना जे कांय हाडाचे जे कार्यकर्ते ते अनेक वर्स काम करतात ते अनेक वर्स संस्थे काम करतात तांकां आपण हाडून तांकां अग्रेमेंट सांगता तुमकां तुमी हें काम करात अशें आर्थीक मदत आमी करतात बरोबर काय आनी त्या वाटेर म्हणजे हांव सभापती आसतना सरकाराचो भाग आसून सुद्दां जे आसा न्ही म्हणजे म्हाका खबर नासतना सुद्दां जे आसा न्ही की त्या संस्थांक पयशे दिले आसतना हो वाद विधानसभेच्या कालखंडाक आयलो तो पयलो ताजें इंटेन्शन कितें तें म्हाका खबर राजकीय आरक्षणात एक महत्वाचा विषय आसा एसटी समाज नाराज आसा की तांकां राजकीय आरक्षण मेळना तुमकां दिसता तांकां मेळपाक जाय म्हणून आरक्षण मेळटा ह्या संदर्भात पूर्ण 100% जे आसा प्रयत्न आसा न्ही सरकार करत आसा आणि सरकारने केंद्र सरकारने कॅबिनेटात कसं केले आजपर्यंत पळयलें जायत म्हणजे आजपर्यंत की भारतीय जनता पार्टीनेच आमच्या ट्रायबलाचे एक प्रोटेक्ट केलं एक प्रोडक्ट म्हणजे स्टेटस दिवपाचो म्हणजे हांव शाणावत पासून आंदोलनाक आसा शाणावत पासून आंदोलन करत करत 2003 सावन गावडा वेळीक कुणबी आमकां ती स्टेटस दिली आणि त्या उपरांत 2005 उपरांत भारतीय जनता पार्टीचे सरकार होतकच म्हणजे खंयच्याच प्रकारचो विषय फुडें गेलो ना आणि म्हणून ते आमकां उतारच्या माध्यमांतल्यान आंदोलन 2011 पर्यंत करचें पडलें आणि त्यानंतर की ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री जावपाचो मान म्हाका मेळ्ळो आणि पूर्णपणे तिजोरी वेळेकरतान जे आसा म्हजे कडेन दिली आणि त्यामुळे जवळ जवळ 25 योजना आज ज्यो चलता पळय त्यो योजना हांव आनी मनोहरभाई हांच्या दोगी जाणांच्या हातूंतल्यान आमी केल्यो आणि तांकां घेवपाचो प्रयत्न केलो आणि त्यामुळे म्हाका आयचो विशय एकूच उरलो तो म्हणजे रिजर्वेशनाचो रिजर्वेशना विशया संदर्भात आमी सगळेच जाण म्हणजे ऑपोजिशन आशिल्ले लोक जे कांय जे संस्था आसा ते वचून होम मिनिस्टराक मेळ्ळे ते वचून बाकीच्या अन्य मिनिस्टरांक मेळ्ळे आसा कॅबिनेट डिसिजन जालें आसा की इलेक्शनाक उपरांत ताची गती येतली आनी 2027 पर्यंत आसा की हांगा गावडा वेळीक कुणबी हांकां रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळटलें हें स्पश्टपणे मुख्यमंत्र्यान आनी केंद्र सरकारान सांगलेलें एक प्रश्न आसा की प्रत्येक वर्सा अशें दिसता की ट्रायबल संप्लॅनाचे पयशे आसा ते परत वता खर्च जायना म्हणजे तुमचें म्हणजे ट्रायबल सप्लायचे पयशे आसा न्ही एक गजाल कशें आहा एक गजाल आमकां आमी मानून घेवपाक ट्रायबल सप्लायचे पयशे खर्च जायना अशें ना पूण आमी ट्रायबल जे लिडर आसात सगळ्यांनी म्हणजे आमकां खंय पयशे खर्च करपाक जाय प्रस्ताव जे आसा ते सरकारा समोर दिवपाक जाय म्हाका हांव समजा ट्रायबल लिडर आसत जाल्यार जायत न्ही म्हाका जर खबर आसत जायत न्ही जाल्यार ते प्रस्ताव दिवपाक जाय समज गोविंद गावडेक खबर आसता तांणी दिवपाक जाय प्रकाश वेळीप आसत जाल्यार ते तांणी दिवपाक सगळ्यांनी आमी जर एक दिले आसत जाय जाल्यार म्हाका दिसता ट्रायबल सपन्याचे पयशे खर्च जावपाक कांयच अडचणी ना सर 21 प्रोग्राम कम्युनिकेशनची गरज आसा ते तालुका विषय म्हाका विचारना तो 21 प्रोग्रामचा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट किंवा मुख्यमंत्र्याक कितें त्या संदर्भात आसा न्ही मुख्यमंत्र्यान आनी क्लॉज केल्लो आसा पॉलिसी करपाचे प्रयत्न केला आणि एक गोविंद गावडे असो आरोप केलो एसटी समाजाच्या बाजून अन्याय जाता तांकां स्किमी मेळना हे पासून आंबेडकर भवन वापरून ते उरल्यार पूण हेजेर बद्दल तुमचें कितें खरेंच तुमकां दिसता अन्याय जाता म्हणून स्किमी आनी तातूंत जे जो परवरीचो प्रकल्प आसा न्ही तो बांदपाक डिले जाला ही खरी गजाल आसा आनी ती गजाल खरी गजाल जर आसली तातूंत म्हाका दिसना की हांव मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चाय केल्ली की तो सरकारान उरले अशें दिसना म्हाका ती ताचे फाटलें कारण अशें की गोमंतक गव्हर्नमेंटाचे 2 संघटना आनी तांचे मदें एकमेकांक वितूश आसा आनी वितूश आसतना एक संघटना आसा ती कोर्टान घेतली आसा त्या कोर्टाच्या टॅक्निकल गजाली मुळे आसा न्ही